राज्यांत आता चडशा वाठारांनी मानगी दिसपाच्यो घडणुको उक्ताडार येत आसात। तांकां जीवदान मेळ्ळें, पूण महेश शेतांत राबितो करपी मानग्याचो बळी गेलो। शुक्रारा तिखाजण रेल्वे क्रॉसिंग वाठारांत रातीकडे मानगे रेल्वेचो ट्रॅक हुपपाचो यत्न करतना रेल्वे ताचे वयल्यान गेली। मानग्याक आत्ताक मरण आयलें। पळयात। काल रात्री 11:30 ते 12 वरांच्या मदीं नेत्रावती एक्सप्रेसच्या पोना एक मगरी येवन तिखाजण जंक्शन हांगा तिका मरण आयिल्लें आसा। आता आमी पळयतात की खुबशे वायल्ड एनिमल्स जे आसा ते रेजिडेन्शियल एरियान येवपाक सुरू जाल्यात आनी रेल्वेच्या मदीं खुबशे एक्सिडेंट जातात, तशेंच गोरवां येतात, तशेंच खुबशे वायल्ड एनिमल्स आमकां पळोवपाक मेळटा की तांकां मरण येता रेल्वेक आपटून। आयज राती जी घटना घडली ती एक दुख्खद तशी घटना। सादारण 10 फुटाची जी मगरी आसली ताका रेल्वे पोना पडून मरण आयिल्लें आसा आनी आयज सकाळीं ताका फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान त्याचे 2 कुडके जाल्ले ते व्हेल्लेले आसात। अशें जावपाक जायना, कित्याक तर खुबश्या वेळार आमी पळयतात ह्या दिसांनी मगरींचे जे आसा ते सगळेच कडेन दिसपाक लागला। आमी फाटीं बाळशी हांगा पळयल्लें की एका तळ्यान आसलें, तशेंच सावथाकूय खंय तरी एका शेतान आमकां मगरी पळोवपाक मेळ्ळी। आतां जे मगर आसात ते एक न्हंय आसा थंय आमकां दिश्टी पडटाले, पूण आतां ते इंटरनल हितून येवपाक लागला आनी इंटरनल उदक आसता थंयसर, म्हणजे थंयसर कनेक्शन न्हंयचें कांयच ना आनी ज्या जाग्यार मगरी दिसपाक जायना थंयूय आतां दिसपाक लागले। हातून जे रेजिडेन्शियल एरिया आसा, तशेंच लोकल्स आसा, ट्रॅव्हलर्स आसा कोण रस्त्यांचेर, तांकां धोको निर्माण जाता। आमी पळोवंक जाय की जे हे आसा फॉरेस्ट डिपार्टमेंट तेंच्यांनी तेंचेर लक्ष दिवपाक जाय। खंय खंय मगरी आसा दिसतात तांकां धरपाक जाय आनी अशें सुरक्षीत अशें हितून थंय व्हरून तांकां रेस्क्यू करून सोडपाक जाय। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, समरिता खणगांवकार आनी भक्ती पै बाळगी।